नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश गांवस, सोशल वर्कर, ओल्ड गोवाच्यान. आयज एक अशी मॅसेज पयली हांवें की फाल्यां 15 डिसेंबर पर्वरी खापरेश्वर देवस्थाना कडेन अशें आयकूंक आयलां की खुबशे स्थानीक थंय जमा जावपाचे आसा. तेंच्या बरोबर जे हिंदू धर्म प्रेमी लोक आसा ते येवपाचे आसा. आयज खऱ्यांनीच एक असो बरो मॅसेज कितके तरी दिसा उपरांत म्हाका पळोवपाक गावलो. हांव डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना. सरकारान जे डेव्हलपमेंट केलां तें खऱ्यांनीच बरें केलेलें आसा. आनिकूय अशें डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. पण तें डेव्हलपमेंट आमचें दैवत्य लुकसाण किंवा तेची हानी करून जावंक जायना. आयज आमी पळयतात खुबशे लिडर्स, खुबशे संघटना, फॉर एग्जाम्पल भरपूरशी संघटना आसा. आयज ह्या तुज्या माध्यमांतून हो म्हाजो व्हिडियो ज्या ज्या न्यूज चॅनला वयल्यान प्रसारीत जातलो तेज्या माध्यमांतून हांव आयज एक उलो मारतां. सगळ्यांक RSS आसतले, विश्व हिंदू परिशद आसतले, बजरंग दल आसतले किंवा अजून खंयचे हिंदू संघटना आसतले ज्यांच्यांनी फाल्यां पर्वरी खापरेश्वर देवस्थाना कडेन एकठांय येवचें आनी प्रयत्न करचो जे रोड वायंडिंगान जो आमचो देवाचो जो जे 300 वर्सां पयलींचे म्हणजे पोरणे जे झाड आसा ते खंय तरी रस्त्या खातीर खंय कापले गेले वयता. हेज्या अगेन्स्ट उबे रावचे. आमकां आमचो हिंदू धर्म सोंपोवन डेव्हलपमेंट म्हणटा तें देशान नाका. हांव स्टेटीचें उलयना, म्हाजी उतरां मात करची. आमच्या देशान डेव्हलपमेंट आमचो धर्म सोंपून नाका. देव बरें करूं.